30 शनिवार नोव्हेंबरची 2 तारीख 2024. पहिले वाचप, जाणवायच्या पुस्तकातले वाचप, अध्याय 3 वाक्य 1-9 पर्यंत. प्रामाणिकपणाक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत असात आणि कसलेच दग्ध तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्ल्यांशी दिसली. तांचे भायर सरप एक निर्भाग आणि आमचे तावन तांचो वेगळासार एक सत्य नास कसो दिसलो, पूण ती शांतीन आसात. मनशांच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी, तरी अमर जिवीत असो पूर्ण भरवसो तांकां आसलो. थोडेसे कश्ट सोसले उपरांत तांकां भरपूर आशीर्वाद मेळटलो, कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आणि आपणासोमे आसूंक ती योग्य म्हणून तांकां दिसूंक आयले. भांगार उज्यान घालून तपासता तसे ताणें तांकां तपासली आणि होम बलिये परी तांकां मानून घेतली. तांचे जर्तेच्या दिसा ती परजळतली, सर्वा मदल्यान किटां परी ती धांवतली. ती राष्ट्रांची नीत करतली आणि परजांचे राजवटकी चलयतली आणि सर्वेस्पर सासनाक तांचो राय जातलो. ताचेर पात्येतल्यांक हे सत समजतले आणि तांचेर विश्वास दवरतात ती ताचे सोमे मोगान जियेतली, कित्याक ताणें विंचून काडल्यांक कृपा आणि दया लाभतली. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. कीर्तन 23:1-3a, 3b-4, 5-6. श्लोक. जिवंताच्या गावांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. सर्वेस्पराच्या मोगान भरला म्हजें काळीज, कित्याक ताणें आयकून घेतली म्हजी विनवणी. हांवें ताका उलो मारल्या त्या वेळार ताणें आपले कान म्हजेशी परतिले. श्लोक. जिवंताच्या गावांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. मरणाच्या पासांनी म्हाका वेडो घालो, पाताळासो आकांत म्हजेर आयलो. खंती दुखींत हांव बुडलो, दवळ सर्वेस्वराचें नांव काडलें. सर्वेस्वरा म्हज्या देवा म्हाका निवार म्हूण सांगलें. श्लोक. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. कितलो उदार आनी दयाळ सर्वेस्वर, कितलो काकुळतीन भरलेलो आमचो देव. दुबळ्या धाकट्यांक सर्वेस्वर राखता. हांव असलो निराधारी, ताणें म्हाका वाटयलो. श्लोक. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. ताणें म्हाका मरणांतलो निवारलो, म्हजीं दुखां पुसून काडलीं. हांवें पडनाशें म्हजीं पावलां ताणें राखलीं. जिवंताच्या गांवांत सर्वेस्वरा हुजीर हांव चलतलो. श्लोक. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. दुसरें वाचप, सां पावलान रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप, अध्याय 5:5-11 पर्यंत. असलो भरवसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपलें देणें म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धाराळ वतला. कित्याक आमकां आनीकय कितेंच करूंक शकत नातल्या वेळार क्रिस्तान तासो नेमलेलो वेळ पावतस खोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. एक वर्त्या मनशा पसत मरोंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारय सरलो, पूण नितिवन मनशा पसत सरारायेन मरोंक कोण तो तयार. पूण आमी पातकी आसले हांव तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी ताचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितिवन जाल्यांव, तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतल्यांव. आमी ताचे दुस्मान आसता, आपल्या पुताच्या मरणा मरिफात देवान आमकां राजी करून घेतल्यान जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्त मरिफात ताचे थावन आनीकय चड विशेश तरान तारण जोडतल्यांव. तितलेंच न्ही, सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राजी करून घेतल्या देवा थंय त्याच क्रिस्तांव देशी आमी संतोशान भरल्यांव.
देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार। शुभवार्ता। जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, अध्याय सो, ओळ 37-40 पर्यंत। जेजू म्हणालो, बापान म्हजे अधीन केल्ले सगळे म्हजे सरशी येतले, आणि म्हजे सरशी येतल्यान हांव केदीनच पयस करचो ना। कित्याक हांव सर्गी तावन देवन आयला म्हजी खुशी करूंक न्ही, बगार म्हाका धाडल्याची खुशी ही। ताणे म्हजे अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांव होगडाय नाये, बगार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठयजय म्हण। पुताक देखतल्या आनी सतमंतल्या प्रती एकल्याक सासनीक जिवीत मेळाजय, हीच म्हज्या बापाची खुशी। हांवी तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो। देवाचें उतर हें, वाखाणी तुका क्रिस्ता। नियाळ, आज आमी समेस्त सरल्या भावार्थ्यांचो उगडास करता। ह्या मरिफात तांचे ते आमचो आत्मीक बांद व्यक्त करून आमचो एकवट दाखयता। मरण पावल्ल्या आमच्या भावा भयणींक आमच्यान दिवंक जावची एकच एक काणीक मागणें। देवादीन जाल्ल्या आमच्या भावा भयणी मध्ये कुडीचो बांद नातल्यारी आत्मीक बांद आसा। तांच्या आनी आमच्या मदीं संपर्क नातल्यारी संबंद खंडीत आसा। ती मरण पावल्यारी तांचे आनी आमचे मदें एकवट आसा। ती पवित्र सभेचे सांदे म्हणजे आमच्या सुकुडीचे सांदे। आमचे मदलो कोणी मरण पावलो तर आमच्या कुडीसूच एक विश्व मरण पावल्या बरी। कित्याक क्रिस्तातेय आमी सर्व एक जावन आसा। समेस्त सरल्या भावार्थ्यांचो आमी आज उगडास काण मागतना आमी जेजूच्या मिसावांत वांटेली जाता। जेजूचे मिसांव ताचे अधीन दिल्ल्या हर एकल्याची बचावी। पुलगोत्रींत कश्टांत आसच्या हर एक आत्म्याक देवाची काकुळत मागया। देव तांचेर दया दाखोवन आपल्या पुताच्या रक्तान नितळ आनी पवित्र जावन सर्गींच्या आनंदांत वांटेली जावं, भाग्यवंतांच्या मेळांत एकवटीत जावं।